मानेस्ताची सगळ्यांची फुलां दिवन येवकार करपा खातीर हांव पळयतां आमचे लक्ष्मण बाबा कडेन तांच्यांनी आमचे मुखेल सोयरे डेप्युटी स्पीकर आनी आमचे आमदार हांकां आमचे चेअरमॅन सर आसा दुर्गेश मधुकर शिरोडकर तांकां दिवचे रत्नाकर बाबा आसा ताणें आमचे MD डॉक्टर अनिल नागनाथ फडते सराक फूल दिवचे नरेश नाईक मॅडमीक फुलां तुरो दिवचो सगळ्यांक देव बरें करूं आनी आमी करतना हांव मागतां की आमचे प्रमुख पावणे सरा कडेन मागतां इतोर सरा कडेन ताणें आयची दिवली पेटोवन ह्या कार्यावळीक इनॉग्रेशन करचें ऑलरेडी इनॉग्रेशन जाल्लेलेंच आसा तरी पूण परत एक फावटी कार्यावळीचे औपचारीक म्हणून अर्जुन सर हे कोण दूधकार कोण या मरे एल्डरली कोण कबा मरे आणि हांगासरल्या मुखार बशिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक ह्या थळाक आणि ह्या आयच्या बऱ्या दिसाक तुमकां येवकार दिता खरें म्हटल्यार कुलराचो विशय इतको सामको गंभीर आशिल्लो की हो विशय बऱ्याच तरेन उफाळून वयर आयलो आणि ह्या कुलर नाशिल्ल्यान हांगासरल्या शेतकाऱ्यांक किंवा दूधकारांक कितले त्रास जाताले हे तेंकाच खबर आसा आमी कितले तरी सांगले ते कोणाक पडचे ना कारण जेन्ना ते प्रॅक्टिकल काम करता तेन्नाच तेका तेजी जड कळटा आमचे हांगासर मनोहरबाब आसा हांव मागता की तुमी कुलर ना तेन्ना कशा तरेन त्रास काडले कशी फजिती जाताली तुमची ते तुमी ओगे 5 मिनटां तुमी एक्सप्लेन करचे मागीर आमी मॅडमी कडेन बी उलोवपाक या आतां आमी धंदो स्टार्ट करून गेल्यार 5 वर्सां जालीं आनी आज आमकां दिसतालें कितें टायमींग देडाक जेवणाक लोकांक त्रास जातालो 30 फार्मर्स आमी काम करताले जेवण सारकें मेळना आहलें त्या टायमाचेर 2 वर्सां खूब त्रास काडले कितें एप्लिकेशन दिलें डेरी कितें ऑमलेट केली आमकां कांयच जालें ना कांय वर्सां 1 वर्स आतां आमी देव बाबा कडेन प्रयत्न केलो हांवें केशवबाई सांगलें चॅरमॅनाक तूं कितेंय केल्यार सुद्दां हे प्रस्न आमगे सोडचो ना सुट्टो जाल्यार आमगे सरपंचाक आमगे मंत्री गट प्रयण आहा त्याच ताचेर धरून गेले आमी जातले म्हणून त्या वेळाचेर आमी सगळे फार्मर्स 5 लोक गेले सरपंचाक घेवन त्या वेळाचेर एकूय उतरां सरपंचाल्याक गोविंद गौडे लेटर मारले आनी आज करपा जाय म्हणलें तेन्ना बसा फोन मारलो हुजूर बाब हे करूं कितें त्या वेळाचेर म्हणलें बसान फटाफट कर म्हणलें आनी आमगे आमदार आनी सरपंच एकवटा असल्या कारणाक लागून येदो व्हडलो कुलर आमकां मेळपाक फाव जालो लोक कितें म्हणून म्हणटा तेन्ना हांव तें मान्य करना कित्याक जेन्ना सगळे आमी एक आसले कितेंय घडों शकता आनी म्हाका दिसतालें की धंदो सोडपाक हांवें प्रयत्न केल्लो की हांव पंचायती मेंबर आसून सुद्दां ते दिसा हांव 100 लिटर दूद हांव आतां रेडी आसा त्या 80 लिटराची पावला तरी आनी वाडोवपाक खूब प्रयत्न आसलो आनी शेतकऱ्यांक कितें म्हणटालो तुमी ह्या धंद्या शिवाय आमकां कांयच पर्याय ना कित्याक 20 किलोमीटर काणकोणा आमगे 10,000 काम भुरगे करता त्या परस 2 गाय घेतले जाल्यार आमगे 20,000 मेळटा हे हांवें शिद्दून दाखयलें हांव पंच आसून सुद्दां ते इतलो कार्य केला आनी आमी 30 फार्मासाक आतां 60 करपाक म्हगे बसा कडेन मागणी आहा कितें आमकां हे उद्योग ह्यो 15 दिसांक पेमेंट मेळपाचो खंयचोच उद्योग ना आनी कोणा कामाक गेल्यार हांव 1 म्हयनो लागता म्हूण ह्या धंद्याक म्हयनो लागना 15 दिसां पेमेंट मेळटा आमकां म्हणून 1 वर्स आतां एक त्यालो आमी 2-2 लाख 3-3 लाख गव्हर्मेंटा कडेन हात फटाफट आमकां गव्हर्मेंटान दिले तेजे हांव खूब धन्यवाद गव्हर्मेंटाचे कित्याक आमदार आमचे कडेन आसलो तेजो आम 1.5 वर्सां आतां म्हाका खूबसो प्रयत्न आहा की कांय फार्मर्सां आमगेले उमेदीर आहा की थोडे घेवपाचे कांय अडचणी त्यो स्किमी आमकां हांव सारक्यो ना तश्यो आतां करून केल्ल्यो आहा तरी थोड्यो वाडत आहा तरी आमकां दूख ना हांव कित्याक सरपंचाक गव्हर्मेंटान लोक थोडे कितें म्हणटा काल कितें सरपंच आसा थिंगा आमी आसले आमदार आसा थिंगा आमी आसले जाल्यार कांयच कमी पडना कितें करता हांव आतां
हां आपूण करता एक फोन मारलो म्हण काम जायना. आमदारा सपोर्ट जाय आनी सरपंचाचो खोतिगांव सपोर्ट जाय. आनी ह्या सपोर्टान आमकां इतलो उमेद जाली शेतकऱ्यांक दर म्हाका ह्या फार्मर्सां भितर उमेदीर आमी सगळे आहा. कित्याक आमकां सांजचे 5 दूद काडपाक खूब उमेदीर आहा आनी आमकां दिसभर आमकां टायम मेळटा. आनी हांव 3 वर्सां दया म्हणटालो केन्ना हांव मागीर दूद पावोवपाक टायमींग हांव 45 दिसां काम करूं मेळालो. प्रत्येक शेतकरी आतां काम टायम बरो जालो. आनी आज हांव नांव घेयना बसाक कित्याक हांव पळय बस आनी हांव पयलींच्यान फ्रेंड आनी कितें करूं शकता तें म्हाका तेगे खबर आहा. तसो आमगे तो दया बाब आतां वांगडी आहा. काही अडचणी आहा पळय हांव तेजे वांगडा झगडटा ना म्हणना हांव बसाक कितें म्हणटा हांव तुगे काम केलें ना झगडटा झगडून काम करून घे फाटल्यान उलोवपा येना अशें म्हगेलें मन. आनी सगळ्यांक आयकून घेवन देव बरें कर म्हणटा. दूध उत्पादकाचो हांव म्हणून पत्रकार आशिल्ल्यान हो विशय म्हजे कडेन येतालो. आनी म्हाका जेन्ना अनुभवलो तेन्ना अशें जालें की खुबशे जाण म्हणटाले की ह्या गायी फाटल्यानूच म्हणजे आयुश्य सोंपलें आनी कांय ना. कित्याक सकाळचें जे 7 किंवा 7:30 दूध काडपाचें तें तांकां 5 काडचें पडटालें कारण गाडी येताली बेगीन तयार जावपाक जाय. दनपाराचो तोच प्रॉब्लेम. दूध काडप केन्ना सांजचे 5 ते 6 दरम्यान पूण गाडी येताली हांगासर 4 म्हणजे तें 5 काडपाचें दूध दनपारां काडपाक पडप. गायीक रोतपाक टायम ना रेस्ट टायम ना आनी मागीर तो गायीच्या हेल्थाचेर परिणाम जावप. मागीर गाय मरता आनी कितें पाडूक जाल्लें बरें जायना अशें ते खुबशे प्रॉब्लेम एकाचेर डिपेंड जायत आसताले. हो विशय सामको तितलो सामको गंभीर आसलेलो सिरियस आसलेलोच आनी हो विशय तसो आमीनय लावन धरलो. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार हांव हो विशय म्हजे कडेन आयलो म्हूण मांडलो पूण एज अ सरपंच म्हणून तसो हो डेरी आनी सरपंचालें तशें कांय कनेक्शन उरना. पूण तरी पूण हो विशय तेजे कडेन वयता तो आपल्या पद्दतीन तडीक लावपाचो प्रयत्न करतालो. म्हणजे हांव मागता की सरपंचा कडेन ताणें ह्या वेळार आपलें इल्लेशें उलोवप करचें आनी फॅक्ट कितें तेजे कडेन येतालो तोय तुमकां कळपाक बरो. श्री हिरकांत देवी दूध उत्पादक ह्या कुल्लाच्या उद्घाटन सोहळ्याक आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे उपसभापती माननीय श्री विदुर फर्नांडीस सर, आमचे गोवा डेअरीचे चेअरमॅन, त्याच बरोबर MD मॅनेजर, त्याचबरोबर भारतीय जनता पार्टीचे साऊथ गोवाचे उपाध्यक्ष महेश बाब, तुमचे सगळे वांगडी, तुम्ही अर्जुन सर, तुम्ही सगळे शेतकार भाव, म्हणजे सगळे पंच वांगडी. गेली 5-6 वर्ष जाली ही संस्था स्थापन जावन आणि आमचे शेतकार एक 5-6 जाण शेतकारांचो स्टार्टींग हांव पळयतालो. तो चेअरमॅन आसा म्हजे काकाच म्हण सगळीं म्हाका दोळ्यान सद्दां पळोवपाक मेळटाले की त्यांची कश्ट हे 5-6 जाण शेतकारा वयल्यान 30 मेरेन पावयता. हे सगळे ह्या सोसायटीचे एक म्हाका दिसता कार्य जें आसा बरें आसा. कितलेशेच कडेन सोसायटी जाल्यो रसातळाक गेल्यो पूण जी आमची श्री हिरकांत देवी जी दूध उत्पादक संस्था आसा ती सातत्यान प्रयत्न करत आसलेले की खोतिगांव वाठार हो खेडेगांव असल्या कारणान बाकीचे जी बिझनेस म्हणा बाकीची करपाची साधनां आसा ती हांगा तशी ना. हांगा तितले ही वाठार खेडेगांव असल्या कारणान दुसरो बिझनेस करप शक्य नासलो. पूण हो एकूच बिझनेस आसा की डेअरीचो तो बऱ्यापैकी चलपाक शकता. आणि म्हाका दिसता खुबशे जाण ह्या बिझनेसांतल्यान बरे आपल्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपाक शकले, बाकीचे खुबशे गोष्टी करपाक शकले, घर बांदपाक शकले. ह्या धंद्यांतल्यान जाले. कांय जाणांक दिसताले की हो धंदो म्हाजे कडेन शेअर करताले, म्हाजे पंच वांगडी मनोहर बाबू करतालो, बाकीचेय करताले की हो धंद्यान पडप म्हणल्यार सापडून पडप हे ते उतर तेंचे प्रत्येकाच्या तोंडार आसलेले. प्रत्येक जाण म्हाका म्हणटाले की सकाळचे 7 काडले नंतर परत दनपारी 1 पर्यंत घरा कडेन पावपाक जाय, दूध काडपाक जाय. मनोहर बाब म्हाका सुद्दां एकदां कितें मिटींग आसली कितें जालें आपल्या जायना आपूण चल्लो म्हणटालो तो की कारण कितें तेका ह्या धंद्याक लक्ष दिवपाक जाय आसलेलें. तेन्ना म्हाकाय दिसलें हांव आमदारा कडेन खुबशेदां हो विशय शेअर केलो. आमदारान भरपूरदां आमचे प्रयत्न केले आनी आमच्या मिनिस्टराक तांणी हेजेर खुबशेदां सांगलें. आनी आयज म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान आमच्या आमदारान त्याच बरोबर आमदार आनी मिनिस्टर काम केलें जाता अशें ना, त्याच बरोबर आमचे सगळे ऑफिसर गोवा डेअरी तेंच्यांनी आमदाराच्या किंवा आमच्या गोविंद गावडे आमचे मिनिस्टर आसा तेंच्या उल्याक उलो दिवन हो कुलर दिलो. खरेंच ह्या शेतकारांक आज तुम्ही साल्वार केला. ना जाल्यार खुबशे जाण मनोहर बाबा सांगले तशें खुबशे जाण सोडपाच्या वाटेर आसलेले. आयज हांव तुमकां ह्या वेळार सांगूंक सोदतां की आज 30 वयल्यान 60 जावपाक वेळ लागचो ना. कारण इतलें की सकाळ फुडें दूध काडले नंतर तो दिसभर जाय तें काम करपाक शकतलो. इवन आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट सुद्दां गायी घेवपाक शकले. कांय कडेन नेत्राणी सुद्दां आमचे फ्रेंड नोकरेक आसा तेंची सुद्दां गायी आसा, ते सुद्दां ह्या बिझनेसान आसा. हांगा ते फुडें मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकलें कारण कुलर. ह्या वेळाचेर हांव तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता. हांव तुमचे सगळ्यांचो देव बरें करूं म्हणटा. मंत्री धरून आमचे आमदार त्याच बरोबर तुमी सगळीं
चेअरमॅन MD किंवा मॅनेजर सगळ्या टिमीचे हांव चडांत चड देव बरोबर म्हणटा. तुम्ही आमच्या खोतिगांव वाठारांत म्हाका दिसता काणकोणांतलो हो पयलो कुलर आसा आणि तेजे खातीर हांव तुमचे चडांत चड देव बरोबर म्हणटा. तुमचे असेच सहकार्य आमच्या शेतकऱ्यांक लाभू दी आणि आमचे शेतकार फुडें वचूं दी, 4 पयशे कमवू दी आणि आमकां साधन ना. आणि हांव तुमचे कडेन ह्या उलो मारता, चड तुम्ही आमच्या खोतिगांव वाठारांत लक्ष दियात. आमकां दिसता हांगा जर तुम्ही लक्ष दियात, जे आमी भायर राज्यांतल्यान जे दूध हाडटा 2 लाख 3 लाख ते आमी कशें कमी करतले ते आमी सगळ्यांनी, तुम्ही सोडात आमी सुद्दां सगळ्यांनी पंच सरपंच किंवा आमदार सगळ्यात लक्ष दितात. पूण सगळ्यांनी एकवटान जर काम करत जाल्यार आमी भायर राज्यात दूध आसा ते बंद करपाक वेळ लागचे ना. हे करपाक तुमी प्रयत्न करतले. आणि म्हाका हांगा तुम्ही सगळ्यांनी उलोवपा दिले बद्दल तुमचे सगळे शेतकाराचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आणि म्हाजे 2 दीस सोंपयता. देव बरें करूं. त्या सोसायटीचो इतिहास म्हाका खबर ना. काणकोणाचे जितले शेतकार दूध काडटा तेंचे इतिहास खबर ना, कशे त्रास काडटा कितें ते. पूण खोतिगांवांतली एक गजाल नक्कीच सांगता. खुबशा पयलीं काणकोणाक हेर गांवांनी दूध काडपी आशिल्ले सोसायटी आशिल्ले, पूण खोतिगांवांत 2015 ही सोसायटी जल्मा आयली आणि आज काणकोणाक सगळ्यांत चड दूध खंयची सोसायटी दिता जाल्यार खोतिगांवची सोसायटी दिता. हो जी कापुस्ताद तयार केली शेतकऱ्यांनी, ह्या कापुस्तादीक लागून वेगवेगळे विशय तयार जाले आणि आयज कूलर पावला हांगासर. आणि ह्या कुलरा लागून खुबश्यो गजाली सक्सेस जातल्यो. दुधा बरोबर बाकीच्योय गजाल्यो तयार, म्हणजे आमी बरे तरेन जगपाक शकतले आणि आमी बरे तरेन जगले जाल्यार तुमी आयजूच न्ही सर, तुमी केन्नाय या खोतिगांव आयल्यार केन्ना उपाशी पडचे ना. इतली अपेक्षा आमची हांगासरले शेतकार तुमकां दितले. हांव मागतां की चेअरमॅन दुर्गेश मधुकर शिरोडकर सरा कडेन तुमी ह्या वेळार उलोवप करचें. सर हाजीर आशिल्ले गोंय विधानसभेचे डेप्युटी स्पीकर बाब इजदोर फेर्नांडीस, हे गांवचे सरपंच बाब उमेश गांवकार, हे सोसायटीचे चेअरमॅन बाब केशव गांवकार, आमचेच पक्षाचे साऊथ गोवा वायस प्रेसिडेंट बाब महेश नायक, गोवा डेरीचे MD अनिल फट्टे, आमचे प्रोक्युरमेंट मॅनेजर बाय गीता, तेच बरोबर पत्रकार तशेंच मोगाळ म्हाज्या दूधकार भावांनो. सगळ्या पयलीं सांगपाची म्हणल्यार केशवाची हितू तोखणाय करपाची, कारण AGMाक केशव बावडो AGMा येतालो आनी केशवा एक कुलरा बाबतींत ते चेअरमॅनाक सांगपाक AGMा तो उलय, पूण केशव उलोवपाक खंय तरी फाटी जातालो तेन्ना केशव म्हाका सांगलो चेअरमॅन तूं तरी उलय रे म्हणून. आनी प्रत्येक मिटिंगे हांव केशवाच्या कुलरा लागून केशवा वाटेच्यान हांव उलयतालो. आमकां दाद थंय कोण केअर करनाशिल्ले. देवादयेन अशें जालें की 1 वर्स भितर गोवा डेरीचो पयलीं सद्या MDच चेंज जालो आनी बाब अनिल फट्टे जानेवारी म्हयन्याक अनिल फट्टेन चार्ज घेतले. आमचे प्रोक्युरमेंटाचे मॅनेजरूय चेंज जाले, बाय गीतान चार्ज घेतले. आनी देवादयेन अशें जालें की गव्हर्मेंटा अशें दिसलें गोवा डेरीचे कारबार हे सारके चलना म्हणून. आनी जुन्याची 1 तारखेर गोवा डेरीन 3 सदस्य कमिटी काडली आनी ऑल गोवा हेजे कोण चेअरमॅन खंयची सोसायटी बरी चलता त्यांचे शिक्षण पळयलें. आनी हांवें स्वप्नां सुद्दां चिंतून नाशिल्लें की 1 तारखेर जुन्याच्या ही गोवा डेरीची चेअरमॅन पदाची माळ म्हाज्या गळ्यार पडली. आनी 3 तारखेर म्हाका आमच्या चेअरमॅनान फोन केलो की आतां आपूण भिना, की आतां आपल्याक कोण ते NGO बिंजिओ हाडून बोवाळ करपाची पडची ना, कित्याक माळ तुजी गळ्यार पडली. 17 तारखेर म्हाका मिनिस्टर गोविंद गावडेन फोन केलो, दुर्गेश आपल्या फुड्यान सरपंच आनी चेअरमॅन येयल्ले आहा जाल्यार आपल्याक तांकां कुलर दिवपा जाय म्हणून. तेन्ना मिनिस्टराक सांगलें केशवाक कुलर दिवपाची ही म्हाजी पयली बाजू आहा, पूण आमकां काही अडचणी आशिल्ल्यो की कुलर आमचे कडेन ते टायमार नाशिल्ले. तेका लागून गोविंद गावडेन म्हाका एक सांगलें चवथीची पयलीं थंय कुलर पावपा जाय म्हणून. आनी हांवें ते हेजेर गोविंद गावडेक उतर दिलें चवथीची पयलीं हांव कुलर येडा पावयतलो म्हणून. ते बरोबर अशी हें जाली की कुलर तर दिवपा जायो. एक कडेन कुलराची नांवान
जे करप्शन चलतालें म्हणजे थंयची कुलरच हांवें उबारून हाडलो. 1 म्हयने पयलीं कुलर हाडलो दवरलो आनी कितें आमकां ट्रान्सपोर्ट जाय आशिल्लें तेजेर हांव मातशें आमचे MDचे आनी मॅनेजराचें कित्याक जेन्ना हेणी आमच्या चॅरमॅनान फोन केलो की 10 दीस पयलीं की आपल्याक कुलर पडला म्हणून म्हणजे हांवें ताका दोगांयकय कॅबिना हाडून अशी फायरिंग दिली. म्हाका दिसता मागीर चॅरमॅनान म्हळें 2 दीस लेट जाल्यार कोता येता पूण तांकां मातसो तापयनाका म्हणून. तेन्ना हांवें चॅरमॅना हालें म्हागे उतर आहात की तुमकां 4थी पयलीं दिवपाचें. ते उतरां मान राखून चॅरमॅनान आनी आमच्या मॅनेजरान आपले स्वताचे पयशे मोडून गाडये दिवन तो कुलर हांगा पावयलो. म्हणटकीर हांव तांकां दोगांयक तेंचे आभारी आहा कित्याक चॅरमॅनान आमी हें केलें कित्याक तेच बरोबर तेंच्यान दोगांनी साथ दिली. खोतीगांव हो गांव म्हाजे ल्हानपणी सावन एक म्हाजो म्हणजे कित्याक म्हाजी मावशी तुळ्ळे रावता की हो गांव म्हागे ल्हानपणीच्यान आनी एक मावशी पैंगीण रावता. जो हो एक म्हाजो गांव की आमी अथी वयर ते धबधब्यार येताले पळोवपाक की म्हाका एक मोग आशिल्लो की खोतीगांवचो. आनी एक गोश्ट खरी की गोंयांत वोकल फॉर लोकल म्हणटा पळय न्हू ते खोतीगांव असली गांवच्यानच जातलें. कित्याक जें हांगसर जें दूद तयार जाता पयलीं कितें म्हणटा गांवठी गायची दूद पिल्यार बरी अशें म्हणून की हांगसरली ज्यो चारा ज्यो खाता पळय गायो आनी हांगसरली दूद हें आख्खे गोंयची परस नंबर 1 दूद आसतलें. आनी तेच बरोबर हो चॅरमॅन जो तुमचो आसा की एक धडपडीत आहा तो उलोवन दाखयना पूण म्हाका एक अशी चॅरमॅन पद बसतकीर कितें हे चॅरमॅना बरोबर सरपंच आहा पंच आहा आमदार आहा प्लस गोंय राज्याचो कॉपरेटीव मिनिस्टर तर आसाच. कित्याक तेजी 10 दिसांनी जेन्ना आमगे हें जातालें तो पयली प्रश्न म्हाका विचारता अरे ते यार्डांतलें कितें केलें तुवें म्हणून की तेका लागून असलो सरपंच हांवें पयली फावटी पळयला जो गोरवांकारां खातीर जावं बारीक समाजा खातीर झट्ट तो म्हणजे म्हाज्या कित्याक महेशाक तरी खबर आसतलें आमच्या कारकिर्दीक आमी पयली फावटी पळयतात की सरपंच गोरवांकारां फाटल्यान आहा तो की जायत सरपंच म्हणटा गोरवांकार सुद्दां तर आसलो जाल्यार ते कदेलाचेर बसतकीर तेका रंग दुसरो येता. तो आपूण एक टायम येयलो जाल्यार गोरवांकार सुद्दां म्हणून सांगपाक फाटीं सरता. पूण हे सरपंचाक हांव सा मनांतल्यान तेजें अभिनंदन करता की तो धडाडेन सांगता की आपूण गोरवांची हें सगळीं जाणा आनी धडाडेन तेणी अशेंच हें कार्य गरिबां खातीर मुखार व्हरचें इतलेंच सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. एक फावटी मनोहर बाबान सांगिल्ल्या सारकें शेतकार आमी आतां दूद काडपाक सोडपाक पाळी येयला म्हणून सगळे हांगा एकठांय जाले आनी म्हाका फोन केलो आनी हांव आयलो आनी हांवें एकदां मागीर तो न्यूज फ्लॅश केल्या उपरांत मागीर गोवा डेरींतल्यान परत फोन आयलो खंय केशव बाबाक. तो सांगतालो म्हाका की देविदास आतां तो कुलर मेळपाचो आसा तेंच्यान दिता म्हणून सांगला. मागीर हांवें परत म्हाका फॉलोअप घेवपाचो परत हांवें फोन केलो तुमकां कोणाक तरी फोन केलो आनी तेन्ना म्हाका तेंच्यांनी सांगलें कुलर रेडी आसा केन्ना. हांवें म्हळें केन्ना दितले हें आत्तां जाल्यार आत्तां दिता आपूण पूण थंय दवरपाक जागो मातसो जाय म्हणपाक लागले. म्हणजे काम जालें जाल्यार सगळें झाप करून जाग्यार पडटा. थँक्यू सर तुमी इतले एफर्ट घेतले आमचे खातीर आनी आमच्या शेतकारां खातीर आनी मॅडमीक आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें आमकां तुमचे कडच्यान सहकार्य मेळत रावूं दी. आतां हांव निमण्या पावण्यार येता आनी हांव आमचे डेप्युटी सर आनी आमदार सरा कडेन मागता की तुमी हांवें तांकां विचारलें की आपूण उलयना म्हणपाक लागलें चॅरमॅन सरान उलयलें म्हणजे जालें म्हणपाक लागलें म्हणून हांवें सर तुमचे कडेन येता. आमचे मनांत चेअरमॅन गोवा डेअरीचे MD मॅनेजर सरपंच बाब महेश आनी हिंगा जमिल्ले सगळे आमचे भाव आनी भयणां. पयल्या सुवातेर हांव जायते फावटी पळयतालो पेपरांचेर की गोवा डेअरी अशें जालें गोवा डेअरी लॉक जालें गोवा डेअरी पयशे खायले अशें करून आमी सदांच वाचताले आनी तितून भितर रेजिनालूय वयतालो गेटी कडेन. सो हांव आमच्या सरकाराचे म्हणटकूच आमी मातशे स्लो रावले. ऑपोजिशन कितें जाल्यार बाबा फायदो घेवंक सोदता म्हणटा हांव ओगी रावलो. पूण आतां जेन्ना गोविंद गावडेन जायत आमचो मंत्री आनी तेणें इंट्रस्ट घेयसान
गोवा डेअरीचेर एज वेल एज आमच्या शुगर केनाचेर, ह्या दोनी हेच्या इशुवाचेर तो जाणा कोणाचें चड इनवॉल्वमेंट आहा पळय ते गरीब समाजाचें इनवॉल्वमेंट ह्या दोनी हितून चड आसा. सो तें लक्ष घालपाक डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो चीफ मिनिस्टर ताचेंय चडूय मन आसा. आनी तो सदांच सांगता इजदर बाब पळय एस टी लोक रावता थिंगा तेंचें कितें आहा जाल्यार काम घेवन यो. पूण हांव सदांच जाणा बाब दया सदांच फुडाकार घेता म्हूण ताका हांवें सांगची गरज ना की हिंगा कितें गरज पडटा पळय ती. हांव चड उलयनासतना हांव एकूच शाबासकी दिता आमच्या प्रेसिडेंटीक तशेंच एमडीक आनी मॅनेजराक आनी तुमचें जें ऑफीस जें चलता तितल्यांकूय हांव शाबासकी दिता. पूण हांव एक सांगूंक सोदतां खरें म्हणल्यार हें दुयेंस येयलां न्हू कोवीड-19 तें दुयेंस येवन बऱ्याक पडलें म्हणटा हांव गोंयकारांक. तर कित्याक काय म्हणशा तुमी आयज आमच्या युथान गोमले की धरती कितें पळय ती. हे भुरगे जे सदांच फ्लाय ओवर म्हणजे चल या भायर या खूंय कोणागेर कामाक या आयज तांकां मत येयली की ह्या धरतीचेर कितें आमच्यांनी पिकोवं जाता पळय तें. तुमी पळया आयज खंयच्याय रस्त्याचेर वचा यूथ भुरगो पांटे घेवन वेजिटेबल विकता, थोडे गाडी घेवन नुस्तें विकता, थोडे आनी शेतांनी वयता, थोडे गोरवांक सांबाळटा. आतां गोमले हें दुयेंस येतकच की बाबा आमी तर फाल्यां ही धरती सांबाळटले जाल्यार आमकां जे पुर्वजांनी करून दवरलां एक्चुली हें गोरवां राखपाचें आदल्यांचें काम. मेन मुद्दो म्हणल्यार शेतकाम तो शेतकामती लागून हे गोरवां पोसताले आनी तेजेरूच ही गोरवांय बरीं आसतालीं दूदय बरें मेळटालें. आनी आदले जे लोक आसा ते सोडसोडीत 90 क्रॉस जाताले. आयज 50 जाली लिवर गेले किडनी गेले म्हणटात. पूण त्या तेंपायले लोक जे झाड पालो कितें म्हणटा पळय ते सोजमताले आनी ते आयज खऱ्यांनीच हें दुयेंस येवन हे दोळे उदके जाले. आनी आयज वयता तो भुरगो म्हणटा गव्हर्मेंटाची स्किमी कितें आसल्या पळया गव्हर्मेंटाची स्कीम कितें रोवपाचें जावं कोयके कल्टिवेट करपाक वो आनी कितें मशीन घेवपाचें. काल आमच्या हेणें धोड्यान कितें मशीन घेतलो न्हू फॉर ऑल पर्पज. इनोवेशन जो भुरगो फुडें सरता घेवपाक आनी करपाक हांव म्हाजो आदार सदां आसतलो. आमकां जाय फक्त गव्हर्मेंट जॉब्स हें सोडपाचें. गव्हर्मेंटाचेर चड डिपेंड रावनाका, गव्हर्मेंटाचेर फायनान्साक डिपेंड रावा. गव्हर्मेंट जाय तितले स्कीम दिता बाबा तूं तुज्या पांयाचेर उबो रावपाक. आनी आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान हें लक्ष घालून हो कुलर ह्या आमच्या काणकोण तालुक्यान फर्स्ट दिलो. चड करून ह्या सगळे जे आमचे दूदकार आसात तांचे बाबा एक जे त्रास आसले जे तांकां फूल डे ऑक्युपायड उरताले ते बाबा उणें जाले. तेंच्यांनी दुसरे सायडीच्यान डायवर्ट करूं जाता. आपणाचो दीस आसा तो दुसऱ्याय सायडीच्यान कितें करूं मेळटा. सो ह्या पासून हांव पयली शाबासकी आमच्या सरकाराक दिता चड करून आमच्या CMाक आनी आमच्या गोविंद गावडे हें सांगून हांव हिंगा जमिल्ल्या सगल्यांक तुमकां जी आतां हांव चिंततालो की बाबा ती दोतोर कित्याक येवना काय म्हूण खरें म्हणल्यार तियेनूय येवंक जाय आसलें ह्या फंक्शनाक. कित्याक ह्यो इंटरकनेक्टिव्ह आसा कित्याक फाल्यां गोरवां कितें जालें जाल्यार तियेन पळोवंक जाय. सो त्या पासून ती आपोवंक जाय आसलें खरें म्हणल्यार. पूण तरी आसतना हांव तिये सांगतलो की सांगपा तें. पूण तुमकां जर कितें डिफिकल्टी आसा त्या दोतोरा कडेन जाल्यार म्हाका सांगचें. आनी कितेंय पळय बाबा ह्या फुडें आतां तुमी 1000 लिटर कोत्तात ते कशाय भाशेन टार्गेट 2000चे हाडा. कित्याक म्हाजोय बाबा तुमकां सहकार आसा कोंतान करा की आमी म्हणटाले एक तेंपार खोतीगांवच्यान दूद व्हांवून वचोंक जाय म्हूण खंय आमच्या राजधानीन. सो तें उतर सांबाळा आनी दूद व्हांवूंक प्रयत्न करा. देव बरें करूं. सगळे आयले आणि आमचे सरूय बी इतलो टायम काडून आयलो म्हणजे ऑफिशियली देव बरें करपा खातीर हांव आपयतां आमचे ह्याच दूद सोसायटीचे आमचे चेअरमॅन केशव बाबा कडेन. नमस्कार. आयच्या प्रोग्रामाक तुमी सगळे हाजीर रावले ताचे बद्दल आभाराची 2 उतरां हे करचे पयलीं हांव तुमकां म्हाजें मत व्यक्त करता की कुलरा खातीर खूब आमी धडपड केली आनीक धडपड करता आसतना आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो. जर चडांत चड आमकां सरकाराचो जो आयच्या गव्हर्मेंटाचो जो सहकार्य आसा आमकां खूब लाभलें. तशें आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी सदांच म्हणटा
की तेजेत हें आसा की आमचे जो भारत आसा आमी स्वावलंबी बनचो म्हणून. जर आमी स्वावलंबी जर प्रत्येकान जर आमी अशें जर काम केलें जाल्यार आमी स्वावलंबी बनोवपाक शकतले. भले आमी पंतप्रधान सांगता, गव्हर्मेंट सांगता, पूण त्या कामाक आमचे सगळ्याचे हातभार जाय. जशें कृशी क्षेत्रांत दूद उत्पादनां, तर आमी हितून जर प्रत्येकान जर आमी काम केलें, जशें आज इजदूर बाबान सांगलें की आमी गांवांत केलें जाल्यारूच आमी करपाक शकतले. कारण जर स्वावलंबी जाले जाल्यार आमचो देश आमी संपूर्ण स्वावलंबी बनोवपाक शकतले. दुसऱ्या देशाचेर आमकां डिपेंड रावपाक पडचें ना. तेच खातीर आमी प्रत्येकान स्वताक विचार करपाक जाय. जर भले सेंट्राची स्कीम काडली पूण आमी जर तेजी जर फॉलो केलीच ना जाल्यार आमी तेजेर कांय करपाक शकचे ना. तर तेच खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्नशील आसपाक जाय. जर आयज जर तेन्ना हांव एक मोदीचें भाशण आयकतालो 15 ऑगस्टाक, तेणी म्हाका दिसता ना म्हणल्यार 30 फार्मराचें नांव घेतलें कृषी क्षेत्राचें, 30. पूण ताका लागून कित्याक फार्मरां भितर खूब कळकळ आसा. जर आमी आतां आमचो देश, जर आमचो राज्य जर आयज कोविडाक लागून पळय आमकां एक राज्या कडेन दुसऱ्या राज्या कडेन आमकां कांय मेळनाशिल्लें. टोमॅटो इतले म्हारग आशिल्ले. जर आमी जर प्रत्येकान जर स्वावलंबी जर अशें केलें जाल्यार आमकां कोणाचेर डिपेंड रावपाची गरज ना. तेच खातीर जर म्हाजें मत आसा तशेंच आयच्या प्रोग्रामाक जशी आमचे इजदर सर जर ते ह्या प्रोग्रामाक आयले आनी तेणे आमकां जर खूब सदांच सपोर्ट आसतालो. आनी जर तेजे नंतर तशी मंत्री गोविंद गावडे जर तेन्ना आमी तेजे कडेन गेल्लेले जर दयागेन सरपंचागेर, म्हाका तेणी जेन्ना हांव तेजे कडेन गेलो तेणी आमकां ऑफिसान गेलो तशें आपयलो आनी 2 मिनट सुद्दां दवरून घेतलो ना. कुलराचो विशय काडलो तितलोच काडलो, तेणी ओके म्हणलें आनी धाडलें. तर फाटोफाट तेणी फटाफट एक कार्य केलें. तर हांव तशें इजदूर बाबाचे आनी मिनिस्टराचे तर तेंचे हांव आभार व्यक्त करतां. तशेंच गोवा डेरीचे चेअरमॅन दुर्गेश बाब तेचेय हांव आभार व्यक्त करतां. तशेंच MD सर तेचेय हांव आभार व्यक्त करतां. तशेंच आमचे सरपंच तेणी खूब हें केलो, प्रयत्न केले, तेंचे हांव आभार करतां. आनीक आमचे महेश तेंचेय आभार व्यक्त करतां. आनी गीता मॅडम तेंचेय हांव आमच्या संस्थेच्या वतीन तेंचे हांव आभार व्यक्त करतां आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयतां.